आमी आम आदमी पार्टीचे कालांगूट झेडपीचे आमचे नॉमिनेशन फायल करून येयल्ले आसा आनी आमी जेन्ना आमच्या गांवांत भोंवता तेन्ना आमकां एक भरपूर लोकांचो साथ मेळिल्लो आहा आनी वयता थंयसर आमकां लोक हेंच सांगता की आमकां हे फावटी BJP नाका, आमकां खंय तरी चेंज जाय आनी लोकांन आमकां अशें सांगून आमकां खूब सपोर्ट केल्लो आहा। हांव आमच्या कालांगूटच्या लोकांक, कालांगूट आरपोरा कांदोलीमच्या लोकांक विनंती करता की जाता तितले मोठे संख्येन तुमी आम आदमी पार्टयेक तुमचो वोट मातचो, कारण जे राज आतां चल्लेलें आसा ते आमी सगळे जाणा। तेका तूं आमच्यान कितलींशींच नांवां दिवपाक जाता, गुंडा राज म्हणपाक जाता, भ्रश्टाचार सरकार म्हणपाक जाता, खुबशीं नांवां दिवपाक जाता। हें तर आमी बदल करतले जाल्यार जण एकल्या वोटरान आपलें चिंतूंक जाय। बदल तुमच्या हातीन आसा, बदल पॉलिटिशियनाचे हातीन ना। जेन्ना तुमी बदल करतल्या तेन्ना सामकायलो बदल जातलो आनी जेन्ना हांव म्हणटा की आमकां बदल जाय, हो बदल आमकां 5 वर्सांचो आसतलो। सो जाता ते भाशेन आमी आम आदमी पार्टीक आमचे कॅन्डिडेट कॅरल फर्नांडीस आसा, हाका सगळे तुमी वोट मारतले म्हणून हांव तुमचेर भरवशान पातयता। आयज हांव म्हापसा येयला हे नॉमिनेशन फायल करून आनी हांव ZP कालांगूट जावपाक रेडी आसा तुमच्या खातीर वावुरपा खातीर आनी म्हाका तुमचो सगळ्यांचो आरपोरा नागवा कालांगूट कांदोलीम शिकेरे लोकांचो आनी तांच्या फॅमिलींचो सपोर्ट जाय म्हणून आनी सगळीं म्हज्या बरोबर आसतली म्हणून हांव तांकां मागता आनी तेंचेर विश्वास दवरता ह्या फावटी ती म्हाका सपोर्ट करतली म्हणून। तुम्ही पळयता आसतले की हांवें कॅप घालूंक ना, शॉल घालूंक ना, कित्याक आय एम नॉट ऑफिशियली अ मेंबर ऑफ आम आदमी पार्टी, पूण तुमी सगळे वळखतात म्हाका आनी म्हाजें नांव रोशन मतायस आनी हांव एक कानोयचो गांवचो आनी म्हाका खूब मोग म्हाजे गांवचो, कालांगूट आख्खे कॉन्स्टिट्युएन्सीचो आनी वयल्यान गोंयचो खूब मोग। आनी तुमी पळयलां ऑलरेडी की हांव ग्राम सभेक जेन्ना मिटिंगी जाता हांव खूब झगडटा आनी हांव तर थिंगा पावना जाल्यार आमी खूब टिमींग खूब लोकांक आमी आदार दिवंक तांकां फुडें काडून आमी ग्राम सभा चलयल्ली आसा आनी आमी हें कित्याक करता, कित्याक आमकां बरेपण जाय। आयज कितलें बरेपण जालां पंचायतीक लागून थ्रू द ग्राम सभाज आनी हो जो भाग आसा ZP इलेक्ट जावपाचो, इट इज नॉट अबाउट MLA मिनिस्टर जावपाचें न्हू तें, पूण एक ZP कोण जो पंचायतीक आदार दिता पळय तसलो मनीस। आनी हेका लागून हांव आयज हांगा येयला एज अ विलेजर, एज अ पर्सन हू लव्स द पंचायत, एज अ पर्सन हू लव्स द विलेज। आनी आयज हांवें म्हाजो एक चॉयस करून, मुद्दम चॉयस करून, आय हॅव नॉट chosen Congress, I have not chosen RG, I have not chosen definitely not BJP, but I am here with my choice to support a very very good candidate 10 to 12 years working at ground level. आयज चड उलयचो ना, I will be speaking a lot till the day of voting. तुमकां सांगपाक हांवें हो चॉयस कित्याक केला पळय तो, पण हांव इतलेंच सांगूंक सोदता की let's make this change for Kalangut. We require a person like Carol to be the ZP of Kalangut. She is the only candidate in Kalangut who does not have a political godfather. This is one simple thing I want to tell you. Heka lagon, let's keep our faith in Carol. Let's work for ZP elections to bring Carol and make her the ZP of Kalangut so that she will not benefit. Teka काम करचे पडटले, पूण बेनिफिट जे हा ते आमकां लोकांक फावो जातले। Thank you very much and I hope you will support her as I am doing also. केरळ काल एक इन्सिडंट घडलेलो, 25 लोकांची डेथ जालेली आरपोरा सायटीक। एज अ कॅन्डिडेट तुमकां हेजेर कितें म्हणपाचें आहा? काल इन्सिडंट जो जालेलो पळय तेतून 25 लोकांची डेथ जालेली आसा आनी तुमी आतां ZP कॅन्डिडेट म्हणून बसल्या, तुमचो व्यू कितें आसा काल जो इन्सिडंट जाला हेजेर? काल जो इन्सिडंट जाला तेजे विशीं कोण इनवॉल्व आसा पळय तेंची मिस्टेक हातून खूब आसा, म्हणजे लायक हातून खुबशे आसा अशे जे अजुनूय कळोंक ना, म्हणजे कोण इनवॉल्व आसा ते पण तातूंत।
ओके. आणि जी एक्शन गोवा पुलिसान सरपंचाचेर घेतल्या तेजेर तुमचें कितें मत आसा? पळय, धाकट्या हुंदराक धरून फायदो ना, व्हडलो हत्ती हा तेका धरपाक जाय न्हू. बरें, ओके. पण कालचो इन्सिडेंट जाला पळय, दॅट इज द व्हेरी रिझन वी नीड कॅरल टू स्टँड इन दॅट प्लेस. कित्याक म्हणटा तुमी? कालचो इन्सिडेंट जाला तेका एक सायडीन काडून पळोवपाची गरज ना. इट इज व्हेरी रॉंग वॉट वी आर डुईंग बाय सीइंग ओनली वन प्लेस वीच गॉट बर्न्ड. ते उजो कित्याक लागून येयला आनी थिंगा एम्ब्युलन्स कित्याक पावंक ना टायमार? वॉट वॉज द रिझन दॅट वी कूड नॉट सेव दोज पीपल? The entire stretch from Kalangut, Shikeri, Kandolim, Arpora now it is gone to Shiolim side, it is going to Mandre. Who are the bosses of these places? Who are allowing the hotels to come there without roads which are enough for ambulances to go? What are the panchayats doing when giving the licenses? Tenka hobar ha, tinga 3 मीटराचो रस्तो पासून ना. एम्ब्युलन्स कसो पावतलो? फायर ब्रिगेड कसो पावतलो? आनी हो पयलो इन्सिडेंट न्हू. आमकां खबर आहा कितल्यो शॅक्स जावन गेले पळय त्यो. सो डोंट लुक एट दिस एज वन इन्सिडेंट. इट इज गोइंग टू हॅपन इन एव्हरी प्लेस दॅट इज देअर बिकॉज देर आर नो प्रॉपर इन्फ्रास्ट्रक्चर. अँड हे जे बसले सिटान आता सद्याक इवन इन द पंचायत दे आर ओनली गिविंग परमिशन आणि आता ते जबाबदार. दे आर ऑल्सो रिस्पॉन्सिबल अँड द पीपल आर डिस्ट्रॉइंग. दॅट्स वाय वी नीड पीपल लाईक कॅरल. अँड वेन आय हॅव सॅट विथ कॅरल तेणीन म्हाका सांगला द फर्स्ट थिंग वी नीड टू डू इज सी दॅट देर इज गुड ॲक्सेस टू एव्हरी हाऊस. नोबडी इज पार्किंग ऑन द रोड. आमकां केन्नाय हॉस्पिटलान वचपाक आमच्या लोकांक हॉस्पिटलान वचपाक वाट मेळना. सो दिस इज वाय वी रिक्वायर कॅरल अँड दिस इज माय से ऑन येस्टरडेज थिंग. थँक्यू.